आज आम्ही हायवे रोडाचेर आसा आनी नुव्याचो हायवे रोड तुमकां खबर आसा ही आमची अशी गोंयची लोक सगळे भाजी लायतात. तुमी पळया हांगा मिरसांगो आहा, भेंडे आसा, दुदी आसा, गवार आसा, खुबशे वेगवेगळे भाशेची भाजी हे लोक लायतात. आनी ही एक गांवठी भाजी जी आसा ह्या गांवठी भाजयेक डिमांड चड आसा. कित्याक हे लोक जे भाजी बी लायता पळय ते लोक पयलीं शेण घालतात, मागीर गोबर घालतात आनी तशें करून साऱ्याचो वापर हेंचो कमी आसता. आनी हेकाच लागून लोक मुद्दम उबे रावन हांगासर हायवे रोडाचेर लोक रस्त्यार उबे रावतात आनी मुद्दम ती भाजी घेतात आनी ह्या गरीब लोकांक हेजो फायदो जाता. आनी दर वर्सा हे लोक अशे भाजी लावन आपलें पोट भरतात आनी लोकांकूय दितात. लोक तुमी पळयल्या हो हायवे रोड आसल्या कारणान हे भाजी अशी तांकां आनी खंय बाजारान घेवन वचपाचें पडना जावं आनी खंय घेवन वचपाचें पडना, लोकांच्या दारांनी वयचें पडना. हांगा रस्त्यार हायवे रोडारूच तेंच्यांनी जर ते पाटल्यान घालून दवरले जाल्यार तेचे खपता. कित्याक ही भाजीक वालोर आसा. जे कॅमिकल घालून जे भाजी जाता त्या भाजी परस ह्या भाजयेक डिमांड आसा. आनी ही गोंयची भाजी गांवांनी तुमकां खबर आसा हे हांगा आसा काणकोण आसता, पेडण्या आसा, मागीर बिचोली आहा, सांकळे आसा. ही अशी गांवांनी जी अशी शेतकरी आसा ते लोक आपले इल्ले कुत्रे करून तुमी पळयल्या तेंची कितल्योश्यो धाकटेशेच खड्डो करून ते लोक तेतूंतलें उदक काडटा. सकाळी ते उदक शिंपप जाता, मागीर सांजचे परत तेतूंतली जून जाल्ल्या त्यो वस्तू काडटा, मागीर परत ते लोक हे काडटात. अशें जायते म्हणजे सबंद दीस ती ज्या शेतां हेतून रावन आनी तितले रावन आपले तशें काम करून ते लोक आपले फुडाराक लागून हे करता. ती बायलांच सगळीं आसता. सकाळच्या वेळार दादले बी येता उदक शिंपोवंक जाय जाल्यार. ही आमची गोंयची परंपरा आसा आनी गोंयची परंपरा ह्या सगळ्या कडेन शेतान पयलीं भायसून आमकां भाजी येयनासलेली, गोंयानूच आमी अशें उत्पन्न करून ही भाजी खाताली. आज तुमी पळयल्या आजुनूय ती भाजी लायतात पूण ताका डिमांडूय तितलोच आसा. ही गांवठी भाजी आनी अशी म्हणजे सारे बिरे कमी आसलेली भाजी लोक हेका मुद्दम आवडीन खातात आनी लोक घेता मुद्दम. हायवे रोडार बी बसतात हे लोक आनी अशें करून हेंचे आपले पोट चलता. सरकारान करून दिल्या अशे लोक उदक जेन्ना भरून बिरून तांकां जेन्ना लावपाक मेळना तलाटीन तेजो रिपोर्ट घालून तांकां हेल्प करपाचें चड गरजेचें आसा. बरोबर तुमकां आमी दाखयलां न्हू ते डबक्यान ते लोक कशे ते खोणोन उदक काडटा. म्हणजे एक बांय कशी ते लोक तयार करतात आनी त्या बांयचे म्हणजे ते डबक्यातलें उदक काडून ते सगळे म्हणजे 2-3 म्हयने त्या प्रमाणे ते शिकतात आनी तेजो वापर करतात. तांकां काय खंयसून उदकाचो वापर जायना पण ते बांयचे तुमकां आमी दाखयलां ते डबक्याचें उदक इतलें नितळ आसता आनी बरें आसता, स्वादिश्ट आसता. त्या उदकान कांय कॅमिकल आसना आनी हेका लागून खरेंच हे जे वेजिटेबल हे लोक हे जी भाजी तयार करतात ही सारकी बरी भाजी आसता.